नमस्कार, हांव शिल्पा मामल। हांव मोरजी जिल्हा पंचायतीक रावल्ले आसा। 02 मोरजीम कॉन्स्टिट्युएन्सी हो नंबर आसा। गोवा फॉरवर्ड पार्टी अंडर माझे चिन्ह आसा नाल। हांव आतां फुडें सरला कित्याक आमच्या मांद्रे मोरजी आगरवाडे चोपड्यान खंय तरी एक डेव्हलपमेंट जावंक जाय। आमच्या गांवा खातीर हांव गांवच्या हिता खातीर हांव फुडें सरलेले आसा। तशेंच आमच्या बायलांचे खंय तरी प्रॉब्लेम्स आसात, प्लॅटफॉर्म आसा तो हांव क्रिएट करतले इतकी तांकां हांव हमी दिल्लेली आसा। आनी आमचो गोवा फॉरवर्ड पक्ष जो आसा, पार्टी चीफ आसा विजय सरदेसाय, ते खरेंच खूब बरे आसात आणि तांकांय दिसता की आमचे गोवा गोंयकारपण आसा ते जपपाक जाय। सगळीं आतां महिला आमची जी सांगतात पळय, चल आमी फुडें या, आमी तुका सपोर्ट करता तो हेच्याच खातीर म्हणजे आमची गोंयकारपण जपोवपाक जाय। आणि हांव तेंच्या वांगडा सदैव आसतलें आमच्या महिलां खातीर किंवा आमच्या गांवाच्या लोकां खातीर। आणि परत एक गोष्ट सांगपाक हांव एक बरें दिसता की खंय खंय वयता थंयसर म्हाका आतां भरपूर पाठिंबो मेळ्ळो आसा आणि सगळीं सांगता की एक बदल घडोवया आमी, चल या फुडें म्हणा, म्हाका सपोर्ट करात आणि म्हाका नाल्लाचेर वोट करून दियात। चल या फुडें।